आता प्रश्न जी म्हाका विचारता तूं पळयतो हे जी चल्लां ते सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट काय म्हणून. आता सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट कितें आहा सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट? हे सगळें जी चल्लां गोंय काबार करपाचें उरलां. गोंयकारांक गोंया उरचें ना आनी लोक पासून जे आतां इन्व्हेस्ट करता पळय ते एका टायमार अशें चिंतता खंय येवन इन्व्हेस्ट केलें काय म्हणून. हे काबार इतलो आशा जाल्या जे सरकाराच्या लोकांक जावं ऑफिसर जावं मिनिस्टर चल्ला डेव्हलपमेंट कितें म्हणून डेव्हलपमेंट. आनी वयल्यान तूं दुसरो प्रश्न विचारताय ह्या डेव्हलपमेंट जी चल्ला रस्ते पळय सत्यानाश जाले सगळे. कितें डेव्हलपमेंट रस्तो कॉमर्स करता तितूर काबार मोदकाक पावचे आनी पयलो भाग जाले खड्डे पडले तूं कचरो. आनी पयल्यान प्रश्न तूं जो विचारताय हे डेव्हलपमेंट चलता आसतना करप्शनाचो हेतू आहा काय म्हणून. हेतूचो प्रश्न येना. प्रॅक्टिकल करप्शन चल्लां. अरे कॉन्ट्रॅक्टराचेर ताबडतोब एक्शन घेवंक जाय सरकारान. हे कितें चल्लां. ह्या सरकार ते म्हणटा आमच्या हातीन ना ते नॅशनल हायवे काबार जाता सगळे पाड पडले. अरे कितले एक्सिडेंट जातात ताका लागून लोकांचे जीव गेले खड्डे पडले रस्त्यार. आता लोक प्रश्न येता लोक उगी कित्याक लोक आवाज कित्याक काडिना. लोकांनी जेन्ना टायम येयला जेन्ना वेळ येयला गोंय सांबाळपाक लोक उबे रावल्यात. लोक हजारांनी भायर सरल्यात आनी झगडल्यात. पूण लोकांनी पळयलें की हे राजकारणी जेन्ना विरोधी आसता एक बाजू उलयता जेन्ना सत्तेर वयता ते दुसरे बाजू. हे आयज जी सत्तेर आसा न्हू 90% विरोधी आहले. हे उलयताले हे सांबाळूंक जाय गोंय राखोवंक जाय आमकां निवडून येयल्यार आमी गोंय राखतले आनी कितें करतले. कितें केलें तेणी सत्यानाश केला आनी सत्यानाश करीत आहा. प्रश्न येयला आतां लेटस्ट हालचाल जाल्या ती PWD खातें आमच्या कामतीक दिल्या. आता हो एक चान्स आसा दिगंबराक की दाखोवपाक हातीन ताका दिता आसतना सगळें सत्यानाश आसा. आतां जरी तर ह्या 1.5 म्हयन्यान तो सगळे गोंयचे रस्ते नॉर्थ टू सावथ साफ करीत जाल्यार तेजो लोक ताका मानतले. पूण प्रश्न हो आसा फायनान्स पोर्टफोलियो आसा मुख्यमंत्री कडेन. फायनान्स तितले ताका दिवंक जातले ताका काम करपाक नाल्यार तोय आपलो फायनान्स ना रट्टो आनी काबार करतलो सगळे. कित्याक आमचे सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पळयलां आमी हे जावंक ना ते सारकें जावंक ना आजुनूय जावंक ना. आश्वासन दिलेलें 24 आयज पर्यंत ती पुरी जावंक ना. सो हे जी चल्लां ते हेतून करप्शनाचो वो लुटमार चल्ला दिसा उजवाडी आनी लोक हाचो आवाज लोक भायर सरोंक कबूल ना. कारण सगळे आमी राजकारणी हांव म्हाका धरून लोकांचो विश्वास गेला कित्याक आमी एक प्रॉमिस केला आनी दुसरें गेला. थँक्यू. Like, share and subscribe.